बरें ऑन द कॉन्ट्ररी आयज ती तांकां स्टेटमेंट तांकां एक सांगपाक सोदता when they are saying if Babush is elected, will the girls, daughters, wives will be safe in Panjim? Ago Kundabai, ago Shitalbai, Vaidevi, wherever you all men. खरंच निधीले काय काय वचून हो लिपून बशिल्ली तुम्ही. बाबुशाचो हेल्प कोणे घेतिल्लो गो? वॉज इट नॉट पर्रीकर हू हॅड टेकन द हेल्प ऑफ बाबुश? पीडीएफ चेअरमॅन कोणे केलो गो बाबुशाक? तुम्ही उलयतात कितें? So that time when Babush was with the BJP supporting you all, so that time you all were safe. That time the Panjim girls and women were safe. It's so pathetic. दुसरे म्हणल्यार हांव सांगपाक सोदतां की हांव आयज एक स्टेटमेंट करतां. ह्या फोरमाचेर हांव एक एलिगेशन करतां that these Panjim people in BJPचे आसा जे आसा सरकार and BJP has looted, raped Panjim for the last 25 years. This is a statement made by the Goa Pradesh Mahila Congress. That on the contrary, the BJP has looted, raped the Panjim city for the last 25 years. And I'm coming on it. When I say that, you can see, दोड्या मुखार तुमकां दिसती पडटा मांडोवी न्हय. तुम्ही सदांच घालताले काँग्रेसाचेर. लास्ट टायम पर्रीकरान मॅनिफेस्टोचेरूय घातले. मोर्चा व्हेलो, एज्युटेशनां केली कसिनोच्या भायल्यान. आणि कितें सांगलें की हे पापाचे पयशे हे आमी खंय तरी प्रोवेदर हांकां तांकां दितले आनी हांकां जाता तितले बेगीन काडटले हे मॅनिफेस्टोक दिले तेणी. कितले कसिनो काडले आनी कितले एड जाले ते आयज सबंद पणजेकारांक खबर आसा. मांडवी म्हणटा ती एक पवित्र न्हंय आनी आयज तुमी त्या न्हंयेक अपवित्र केल्या. यू ऑल हॅव रेप्ड द मांडवी रिवर. बीजेपीची महिला मोर्चा आसा ती बीजेपीची मोर्चा आसा ती मंडळ ती खंय न्ही दिल्ली. वेन महिला काँग्रेस वॉज डुईंग वर्क ऑन द स्ट्रीट्स. डावरी डेथ्स कितले जाल्या गोंयांत. मायनर रेप्स तशेंच इनजस्टीस डॉमेस्टीक वायलन्स कितले तरी बायलांनी घो मारता तेन्ना ही खंय आशिल्ली. उलट जेन्ना आमी काम करताली तेन्ना येवन तुमी मोग करताली. म्हाका उरगास आसा तुमचें सरकार आशिल्लो तुमचो लास्ट इयर इट वॉज जेन्ना नाल्ल म्हारग जाले तेन्ना ह्यो म्हज्यो बायल्यो सबंद गोंयांत जेन्ना नाल्ल घेवन भोंवताल्यो नाल्ल विकपाक टू मॉक द गव्हर्मेंट सो दॅट समवेअर द CM ऑफ गोवा एंड द एग्रीकल्चर मिनिस्टर feels sorry to fight for the people and comes down and reduces the rate म्हणून आम्ही वतान मेली करपली 10 रुपया नाल्ल विकले सगळ्या काय भोवली. तेन्ना हेच त्यो बीजेपीच्यो ज्यो महिला मंडळ आसात त्यो तेणी एक दीस प्रेस घेतली आनी यू आर विटनस टू इट माय ब्रदर्स रिपोर्टर ब्रदर्स एंड सिस्टर्स. कितें म्हणलें तेणी कामाचो मुद्दो ना कितें सॉल्व करपाचें ना. ते प्रतिमा नाल्ल घेवन विकता ते प्रतिमान केन्ना नाल्ल फोडला त्या प्रतिमान केन्ना उमण केला ते प्रतिमा हॉटलान जेवता आसताले. आगो बाय प्रतिमाक नाल्ल फोडटा प्रतिमा उमण करता ते प्रतिमाचे घोवाक येवन विचार. यू आर नो वन टू कॉमेंट. तुम्ही असलेच कामां करपाक आसा. जेन्ना राफायल डिलाचे बीजेपी मोर्चा घेवन आयले आमच्या दारात काँग्रेसाच्या तेन्ना आमी सकल बायल्योच आशिल्ले महिला काँग्रेस आनी वी डीड नॉट शाय अवे. आमी राहुल गांधी जिंदाबाद म्हणीत रावली काँग्रेस पक्ष जिंदाबाद म्हणीत रावली. पूण तेन्ना हेणी येवन तो गोंधळ घातलो हांगा ते दाखयले तेणी बाटल्यो उडयल्यो चप्पल उडयले शूज उडयले. तेन्ना तुमी बीजेपीचे महिला मोर्चा बायल्यो तुमी तेन्ना तुमच्या दादल्यांक कित्याक सांगूना सीस बागयात त्यो बायल्यो म्हणून आमची केसां ओडली आमकां स्क्रॅच केले आमी JMCत गेली उलटी आमचेरूच केस्यो. हो कसलो न्याय. आनी तुमी तोंडां घेवन उलयतात आनी म्हणटात. हांव सांगपाक सोदता जे आमदार आमचे काँग्रेस सरकारान तुमकां आमदार केल्ले आमचे काँग्रेस लोकांनी जे लोकांनी काँग्रेस म्हणून वोट मारून तुमकां खंय तरी आमदार केल्ले आयज तुमी पावराक लागून खंय डेव्हलपमेंट जावपाक जाय म्हणून तुमी म्हणटा एंड यू ऑल हॅव गॉन एंड जॉयन BJP. रिमेंबर यू ऑल आर ऑल्सो गोना गेट इट इन द सेम कॉइन. सो पयलेच चिंतात बिफोर इट्स टू लेट. माय एडवायस टू द लेजिस्लेटर्स हू आर इलेक्टेड एज काँग्रेस MLAs and who are gone to BJP today should realize because if this BJP Mahila Morcha can say that Babush तोंड घेवन आयल्लो तोंड घेवन गेलो so remember आनी चिंतात फाल्यां कितें करपाक शकता ते. आनी दीस पीपल इतले विंडिक्टीव जेन्ना ऑपोजिशनात आसता तेन्ना तांकां तांचे एक्सपोजर दिसती पडटा तेन्ना तांकां तांचे केसीस स्कॅम्स दिसती पडटा. पूण जेन्ना तोच मनीस भितर येता तोच काँग्रेस सोडून चल येता BJP तेन्ना ताचे स्कॅम बॅम सगळे थंड पडटा. कुंदाबाई म्हाका विचारूंक जाय तूं वायस प्रेसिडेंट वेर वॉज द BJP महिला प्रेसिडेंट yesterday? Why was the BJP महिला प्रेसिडेंट
not present yesterday. Why didn't she address the press? Is this because the position has changed from BJP Mahila Morcha president to CM's wife today? Remember, when you are on the position, it's a responsibility that you have taken. If you cannot perform, then it's better you resign and go. Don't make other Mahilas, just because you are CM's wife today, make them do this dirty work. It's so pathetic. दुसरें म्हणल्यार हांव सांगपाक सोदतां की हांव आयज एक स्टेटमेंट करतां. ह्या फोरमाचेर हांव एक एलिगेशन करतां दॅट these Panjim people in BJPचे आसा जे आसा सरकार, and BJP has looted, raped Panjim for the last 25 years. This is a statement made by the Goa Pradesh Mahila Congress. Then on the contrary, the BJP has looted, raped the Panjim city for the last 25 years. And I'm coming on it. When I say that, you can see, दोड्या मुखार तुमकां दिसती पडटा मांडोवी न्हय. तुम्ही सदांच घालताले काँग्रेसाचेर. लास्ट टायम पर्रीकरान मॅनिफेस्टोचेरूय घातले. मोर्चा व्हेलो, एज्युटेशनां केली कसिनोच्या भायल्यान, आनी कितें सांगलें की हे पापाचे पयशे हे आमी खंय तरी प्रोवेदरिया हेंकां तेंकां दितले आनी हेंकां जाता तितले बेगीन काडटले. हे मॅनिफेस्टोक दिले तेणी. कितले कसिनो काडले आनी कितले एड जाले ते आयज सबंद पणजेकारांक खबर आसा. मांडवी म्हणटा ती एक पवित्र न्हंय आनी आयज तुमी त्या न्हंयेक अपवित्र केल्या. यू ऑल हॅव रेप्ड द मांडवी रिवर. दीस इज द फर्स्ट एलिगेशन आय एम सेइंग. आयज मांडवीत इतले कसिनो आसा. आय एम नॉट अगेन्स्ट पीपल हू आर वर्किंग देर एट द कसिनो वा तांच्या पोटार वा एम्प्लॉयमेंटार तांच्या हेजेत ना. पूण हांव कितें म्हणटा, जी न्हंय आमची गोंयची मांडवी रिवर हिका तुमी आयज अशूत आनी अपवित्र करून उडयल्या. कित्याक थंय कितले तरी लोक वता खेळपाक, गॅम्बल करपाक. ते कितले तरी लोक थंय टॉयलेट्साचें उदक वता खंयच्यान, ते घाण खंय वता, ते न्हंयेत वता. तितले लोक खाता पिता सगळे घाण ते मांडवीत वता. आयज बाबुशान सांगिल्लें आसा की गिव मी 100 days and I will see that the casinos which are there in Mandovi will no be longer there and Mandovi will be clean म्हणून. पण हेणी लुटले पणजे. स्मार्ट सिटीच्या नांवान खंय तरी रियालाचे मुखार एक बायसानो बफेलो गेला आनी ताका दवरला थंय 15 लाख थंय घातल्या खंय. आनी खंय तरी खंय त्या सायडीन बस स्टँडा कडेन कितें केलां, कसलो तो स्टॅच्यू ताजे स्मार्ट सिटी म्हणून तुमी डेव्हलपमेंट करतले म्हणून 4 पेंट मारले, दुसरे पार्किंग स्लॉट केले. कितले तरी क्रोडाची आसा. हांव म्हणटा आयज पेंजीम पिपलाक यू ऑल हॅव टू गिव हिशोब टू द पीपल ऑफ पेंजीम. कितले तुमी लुटला ते पणजेच्या नांवान. आनी सांगपाक सोदता पणजेच्या नांवान स्मार्ट सिटीच्या नांवान कितले भितर घातला तेय मातशे हिशोब दियात म्हणून. सादिनीस कितें तो आनी सांगत आसा 25 वर्सां जालीं घाण भरल्या तितून ती काडपाक यू ऑल हॅव बीन द फेलियर्स. आयज पणजेचे रस्ते पळयात तुमी बाबुशाचेर उलोवपाक आयल्या ती तुमी 10 फावटी चिंतपाक जाय आशिल्लें. तालिगांव आयज वचून पळयात. तालिगांव इज वन ऑफ द ब्युटिफूल कॉन्स्टिट्युएन्सी. मेन रोड्स, स्ट्रीट लायट्स, ब्युटिफूल. A classic example what Babushi has done in Taligaon. As Panje being the capital of Goa is in a pathetic state. Go and see the roads. पणजेचे रस्ते लास्ट केन्ना सारके केल्ले. दुसरे म्हणटात ते पणजेचे कितले तरी भुरगे ग्रॅज्युएट जावन आसा, इंजिनियरींग केल्ले आसा, तांकां एम्प्लॉयमेंटाचें कितें. आयज जॉब ना, आयज एम्प्लॉयमेंट ना, आयज डेव्हलपमेंट ना आनी तुमी उलयतात कितें. आयज तुमकां खंय तरी भिरांत पडल्या म्हणून तुमी लोकांच्या चरित्राचेर येवपाक लागल्या. आनी तुमच्या माथ्यार कित्याक पेस तो. जेन्ना तुमचे कडेन आशिल्लो तेन्ना बाबूश बरो आशिल्लो आनी आतां तुमी लोकांक सांगता तुमचे चलयो आनी बायल्यो सेफ उरपाक जाय म्हणून. तांकां बीजेपीच्या महिलांनी सांगूंक सोदता की पणजेकार हुशार आसा. तांकां खबर आसा हू हॅज टेकन देम ग्रांटेड फॉर द लास्ट 25 years. BJP was ruling. There was a BJP MLA. It was ruling for 25 years, but they have लोकांक म्हणटा ते तेणी डिप्रायव केल्ले आसा सगळ्या सायडीन. आनी वेल्यान लोकांचेर हेणी कॅन्डिडेट दबोवन घातल्या. हांकां जाय तेन्ना MLA पणजेकारान हांकां विश्वासान धरून आमदार केले. ते आमदार सोडून गेले, दुसऱ्यांक केले. दुसरो आनी कोणाक लागून सॅक्रिफायस करता होच डान्स आनी होच खेळ जायत आसा. सो आयज पणजेकारांक खंय तरी दिसपाक लागला वी वॉन्ट अ चेंज. पळोवपाक गेल्यार कितले तरी मायनरांचे रेप जाले. वास्को रेप जालो, ताजेर अजून कांय तांचे द गिल्टी बाय इज नॉट बॉट टू बुक. एरेस्ट कोण जावना. गँग रेप जाले म्हाजोर्डा गोंयच्या चलेचेर. ताजेर तो एकलो आशिल्लो गिल्टी तोच पडोन गेलो. मागीर
काणकोण भुरग्याचेर रेप जाली, तशेंच GMCत सुसायड केस जाली. GMCत तो सासूपायच कामाक आशिल्लो आनी RIPत पुलीस कॉन्स्टेबल ताजो घोव आशिल्लो. जेन्ना महिला काँग्रेस गेली आनी बोवाड केलो दिना मुखार, तेन्ना तांकां खंय तरी 5 उठून अरेस्ट केलें. हर्षेला पार्सेकर एक कॉन्स्टेबल आशिल्ले, ते बाबडे वीक खाऊन मेले आनी ताका हे सेफगार्ड करूंक सोदताले ते चल्याक, ते कोण PSA आशिल्लो ताका. महिला काँग्रेस वचून बसली दारान, बोवाड केलो, ताका सस्पेंड केलो. तेन्ना ही महिला काँग्रेस, ती BJPची महिला मोर्चा आसा ती, सॉरी BJPची मोर्चा आसा ती मंडळ, ती खंय न्ही दिल्ली. वेन महिला काँग्रेस वॉज डुईंग वर्क ऑन द स्ट्रीट्स. डावरी डेथ्स कितले जाल्या गोंयांत, मायनर रेप्स, तशेंच इनजस्टीस, डॉमेस्टीक वायलन्स, कितले तरी बायलांनी घोव मारता, तेन्ना ही खंय आशिल्ली. उलट जेन्ना आमी काम करतालीं तेन्ना येवन तुमी मोग करतालीं. म्हाका उरगास आसा, तुमचें सरकार आशिल्लो, तुमचो लास्ट इयर इट वॉज, जेन्ना नाल्ल म्हारग जाले तेन्ना ह्यो म्हज्यो बायल्यो सबंद गोंयांत जेन्ना नाल्ल घेवन भोंवताल्यो, नाल्ल विकपाक, टू मॉक द गव्हर्मेंट, सो दॅट समवेर द CM ऑफ गोवा एंड द एग्रीकल्चर मिनिस्टर feels sorry, fight for the people and comes down and reduces the rate म्हणून आम्ही वतान मेली, करपली, 10 रुपया नाल्ल विकले, सगळ्या काय भोवली. तेन्ना हेच त्यो BJPच्यो ज्यो महिला मंडळ आसात त्यो, तेणी एक दीस प्रेस घेतली आनी यू आर विटनस टू इट माय ब्रदर्स, रिपोर्टर ब्रदर्स एंड सिस्टर्स. कितें म्हणलें तेणी, कामाचो मुद्दो ना, कितें सॉल्व करपाचें ना, ते प्रतिमा नाल्ल घेवन विकता ते प्रतिमान केन्ना नाल्ल फोडला, त्या प्रतिमान केन्ना हुमण केलां, ते प्रतिमा हॉटलान जेवता आसतले. आगो बाय, प्रतिमाक नाल्ल फोडटा, प्रतिमा हुमण करता, ते प्रतिमाचे घोवाक येवन विचार. यू आर नो वन टू कॉमेंट. तुमी असलेच कामां करपाक आसा. जेन्ना राफायल डिलाचे BJP मोर्चा घेवन आयले आमच्या दारांत काँग्रेसाच्या, तेन्ना आमी सकल बायल्योच आशिल्ल्यो महिला काँग्रेस, आनी वी डीड नॉट शाय अवे. आमी राहुल गांधी जिंदाबाद म्हणीत रावली, काँग्रेस पक्ष जिंदाबाद म्हणीत रावली. पूण तेन्ना हेणी येवन तो गोंधळ घातलो हांगा, ते दाखयले तेणी, बाटल्यो उडयल्यो, चप्पल उडयले, शूज उडयले. तेन्ना तुमी BJPच्यो महिला मोर्चा बायल्यो, तुमी तेन्ना तुमच्या दादल्यांक कित्याक सांगूना सीस बागयात त्यो बायल्यो म्हणून, आमची केसां ओडली, आमकां स्क्रॅच केले, आमी GMCत गेली, उलटी आमचेरूच केस्यो. हो कसलो न्याय? आनी तुमी तोंडां घेवन उलयतात आनी म्हणटात. हांव सांगपाक सोदता, जे आमदार आमचे काँग्रेस सरकारान तुमकां आमदार केल्ले, आमचे काँग्रेस लोकांनी, जे लोकांनी काँग्रेस म्हणून वोट मारून तुमकां खंय तरी आमदार केल्ले, आयज तुमी पावराक लागून हो खंय डेव्हलपमेंट जावपाक जाय म्हणून तुमी म्हणटा एंड यू आर लायक गॉन एंड जॉयन BJP. रिमेंबर, यू आर ऑल्सो गोना गेट इट इन द सेम कॉइन. सो पयलेच चिंता, बिफोर इट्स टू लेट. माय एडवायस टू द लेजिस्लेटर्स हू आर इलेक्टेड एज काँग्रेस MLAs and who are gone to BJP today should realize, because if this BJP Mahila Morcha can say that Babush तोंड घेवन आयलो, तोंड घेवन गेलो, so remember, आनी चिंतात फाल्यां कितें करपाक शकता ते. आनी दीस पीपल इतले विंडिक्टीव, जेन्ना ऑपोजिशनात आसता तेन्ना तांकां तांचे एक्सपोजर दिसती पडटा, तेन्ना तांकां तांचे केसीस स्कॅम दिसती पडटा. पूण जेन्ना तोच मनीस भितर येता, तोच काँग्रेस सोडून चल येता BJP, तेन्ना ताचे स्कॅम बेम सगळे थंड पडटा. कुंदाबाय, म्हाका विचारूंक जाय,